बाय कितें जालें तूं इतलें दुखेस्त कित्याक सांग कितें जालें मामा काय चाललें ना सांग कितें जालें मामा म्हाका पयशे जाय हांवें म्हज्या फ्रेंडा लागीं पयशे घेतलेले आतां ते परत मागता म्हजे लागीं इतले पयशे ना मामा तुवें मामाक विचारिनासतना इतले पयशे कित्याक घेतलेले आतां पळोवया कशें जाता ते आनी दिवया ताचे बाय घे हे पयशे जे तुवें तुज्या फ्रेंडा लागच्यान घेतलेले ते दी ताचे आनी दुसरे फावटी कितें करचे पयले मामाक विचारूंक विसरो नाका ओके मामा थँक्यू मामा तूं म्हाका सोजमोली म्हणून